देवाचे उतर या नेडान तुमकां मोगाचो आनी देवाचे कृपेचो उतार. आयचे पयले वसप जाकोबाच्या चिटी वेल्या घेतला आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान. कोणाक पयलो जावची खुशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकोर जावचो. क्रिस्ती जिविताक फावो तो सिलेबस जेजू आमकां दिता. जाकोबाची चीट पासून आयच्या वाचपान आमकां सांगता जो कोण सर्वेश्वरा मुखार घालतो जाता ताका देव उंच काडटा. कार्तिकाय मोवाळाय आनी सेवा चाकरी जावन आसा आमच्या सुवार्थीपणान आनी गर्वीसपणान एक वखद. जीन वॅनियर आसा बरोयणार द स्कँडल ऑफ सर्वीस ह्या पुस्तकाचो. आमी स्कँडल उतर आयकतात तेन्ना कितें तरी वायट व भ्रश्टाचार असले कितें आमच्या मनान येता. पूण हे स्कँडल जावन आसले सेवे साखरेचे जे जेजून केल्ले. हांगासर स्कँडल हे वायट उतर न्हय पूण जेजू ताका एक नवो अर्थ दिता. असल्या सेवे साखरेच्या स्कँडलान आमी भागीदार जावन आमकां आयची वाचपाक आपयतात. निमाण्या ब्रेस्तारा जेजू जेवणा वेलो उठून आपल्या पॅन्टाक तुवालो बांदता आनी आपल्या शिसांचे पांय धुता. एक गुरुजी आपल्या शिसांचे पांय धुता न्हय शीस गुरुजीचे. ह्या आदी असले केन्नाच घडोवंक नासले. आनी जेजू म्हणटा ही मुजी आज्ञा तुमकां जशें हांवें केला तशेंच तुमी करची. ह्युमिलिटी इज द मदर ऑफ ऑल वर्च्यूज. कार्तिकाय सगळ्या हेर सुगुणांची जावन आसा आवय. तिका आमी आपणावून तिचे वेंगेन येवन जेजू आमकां सांगता. शीस वाटेर कोण पयलो म्हूण झगडटाले तेन्ना जेजू एका ल्हान भुरग्याक तांच्या मदें पद उबे करता आनी ताचे सादेपण ताची कार्तिकाय शिस्तांक आपणावून सांगता. असल्यांक स्वर्गराज्यान पयलो मान मेळटलो म्हूण भासयता. जेजू ह्या संवसारान आयलो जाल्यार पयलो वयल्यो सुवात्यो घेवंक न्हय तो आयलो जाल्यार मनशांची सेवा करून आनी आपले जिवीत समेस्तांचे चडोवणे पासून भरपून दिवं. आनी ही शिकवण तो आपल्या शिसांक दिता आनी जिवितान सेवे साखरेची जावन ल्हानमिकायेन जिवंक उलो मारता. जेजूचे फुडारीपण सेवे साखरेचे फुडारीपण. ताचे शिकवणेक कान दिवया आनी आमचे जिवीत ताका मानता तसले करूंक मागुया. सुम्या जेजू तू इतलो कालती जालोय की पुरसार मोरो पर्यान कालती. तर तुजी देख घेवन आमकां ल्हानवीक कालती कर. आमेन. आमचे बराबर देवाचे उतर तुमी नियाळ्ळे म्हूण देव बरें करूं. आमी पोत्तून मेळसूर पवित्र राव. जेजू क्रिस्ताचे कृपेन राव. खुशाल राव.